आमकां खबरूच आसा की दर वर्सा वास्को दामबाबाचो सप्ताह जाता। पूण हो सप्ताह केन्नाच्यान आनी कित्याक सुरू जालो हाच्या फाटलो इतिहास थोड्यांकूच खबर आसतलो। 1896 जेन्ना वास्कोन प्लेग पसरलो तेन्ना वास्कोकारांनी जामावले वचून दामबाबा कडेन गाराणें घातलें की प्लेग नश्ट जावचो आनी थंयचो नाल्ल वास्को घेवन येवन तो माता इश्कोलांत पुजेक लायलो। तेन्नाच्यान प्लेग नश्ट जालो। हालींच कोरोनाच्या वेळार वास्कोकारांनी आस धरलेली की हो इतिहास परतून घडटलो। 1898 वास्को सप्ताह सुरू जालो आनी अजून चालू आसा। अंदू 125 वर्सां ताका पूर्ण जाता। ह्या सप्तकाची सुरवात माता इश्कोलांतल्यान सुरू जाता। थंयच्यान नाल्ल घेवन दामबाबाच्या देवळान वतात। वास्को सप्ताह म्हळ्यार देव दामबाबाचो भजनाचो उत्सव। हो उत्सव 7 दीस चलता म्हणून ताका सप्ताक म्हणटात। श्रावण म्हयन्यान नागपंचमीच्या दुसरे दिसा म्हळ्यार श्रावण शुद्ध षष्ठी ह्या दिसा सप्तकाक सुरवात जाता। दनपारच्या 12 वरांचेर जोशी घराण्यांतलो मुखेली देव दामबाबाच्या पांयां कडेन नाल्ल दवरता आनी भजनाक सुरवात जाता। हें भजन सेगीत 24 वरां थांबनासतना चालू उरता। थळावे भजनी कलाकार तशेंच गोंयांतल्या हेर वाठारांतले आनी गोंया भायले कलाकार तशेंच भावीक आपल्या भजनांनी सप्तकाक सोबा वाडयतात। सप्तकाच्या राती दिंडी आसता आनी ह्या दिंडी सकट पार म्हणजे पौराणीक चित्रां देवळा कडेन हाडटात। दुसऱ्या दिसा सप्तकाची समाप्ती जाता। गेल्या वर्साचो नाल्ल व्हरून दर्यान सोडटात। एकामेकाक भिजयतात। एकामेकाच्या गळ्यान फुलाची माळ घालतात आनी गोपाळकाला गोड जाला अशें म्हणीत नाचत देवळा कडेन येतात। देवळान पावल्या उपरांत भट गाराणें घालता आनी सगळ्यांक प्रसाद दिता। म्हाका दिसता तुमकां ही म्हायती आवडल्या आसतली। तुमकां जर आनीकूय कितें दामबाबाच्या सप्तका बद्दल खबर आसा जाल्यार कळयात। बेगीनूच मेळुया आनी एक विशय घेवन। तो मेरेन नमस्कार।